वो प्रोजेक्ट करताना डायरेक्टर आसात केपीसी प्रोजेक्ट्स लिमिटेडचे डॉक्टर मदिराज साईरतन, डॉक्टर मदिराज साईरतन केशव रेड्डी श्रीनिवास रेड्डी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ऑफ केपीसी आयज येदो मोठो प्रोजेक्ट ते कंप्लीट करपा खातीर फुडें सरलेले आसात। डॉक्टर मदिराज साईरतन वास्कोकारा खातीर समिस्त मुरगांवकारा खातीर एक ऐतिहासिक क्षण की ह्या ग्रँड इनॉग्रेशन सेरेमनी ऑफ की डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट्स ऑफ वास्को सिटी, त्यामध्ये स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जाता, त्यामध्ये त्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान 2 क्रिकेट पिच आसात, फुटसॉल कोर्ट आसात, व्हॉलीबॉल कोर्ट आसात, जॉगिंग ट्रॅक आसा, इंडोर बॅडमिंटन कोर्ट, ओपन जिम आसा। हे सगळे आमच्या वास्कोकारांक आमच्या या सरकारान दिल्ले आसा, जे सरकार आयज आमचे यशस्वी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत त्याची घोडदौड घेऊन पुढे वयतात। त्याच आम्ही कार्यकर्तेच म्हणया, कारण की हे आमचो पक्ष जो डबल इंजिनचो आसा केंद्रात आणि गोंयान, त्यांच्या डबल इंजिनाच्या सरकारान हे शक्य झाले आसा। या वर्सा आम्ही 150 वर्सां साजरी करतात आणि प्रत्येक कार्यक्रम आम्ही सुरुवात करता ते आमच्या वास्को मतदारसंघात विविध प्रकल्प आज फाउंडेशन स्टोन जाता आणि आमचो
रेल्वे अंडरब्रिज हाजे इनॉग्रेशन ह्या खासा प्रोजेक्टाक व्यासपीठाचेर आसात आमचे मंत्री बाब माविन गुदिन्हो, मंत्री बाब रमेश तवडकर, राज्यसभेचे खासदार श्री सदानंद शेट कानवडे, वास्कोचे आमदार बाब दाजी साळकर, बार्बोगांवचे आमदार बाब संकल्प आमोणकर, त्याच बरोबर आमचे वास्कोचे माजी नगराध्यक्ष HR कॉर्पोरेशनचे आमचे व्हायस चेअरपर्सन दीपक, चेअरपर्सन बाप गिरीश बोरकर आणि व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे मानेस्त, समोर आशिल्ले फाटल्यान आशिल्ले सगळे आमचे कावन्सिलर, समोर आशिल्ल्या म्हज्या मोगाळ वास्कोकार भाव आनी भयणींनो, सगळ्यात पयलीं हांव दाजी साळकर आणि म्युन्सिपाल्टीच्या सगळ्या कावन्सिलर अध्यक्ष गिरीश बाब बोरकर यांचे अभिनंदन करता, कारण 3 प्रोजेक्टांचे आज हांगा फावंडेशन आनी उद्घाटन जाता. खास करून माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकांय धन्यवाद दिता, कारण सदोदीत जशें उदर दादी उलयलो, मविनूय उलयतलो थोड्या वेळान, संकल्प बापूय उलयले की सदोदीत वास्को म्हटल्या नंतर मुरगांव तालुक्याक बेजिकली एखादें कितेंय जर सांगलें आसत जाल्यार बाकीच्या एखाद्या मतदारसंघाक फाटीं दवरतले, पण वास्को मतदारसंघ, वास्को तालुको जो मुरगांव तालुको आसा ताका सदोदीत प्राधान्य दिवपी अशे मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकरा पासून आतां पर्यंत, आनी ताका रिजनूय तशेंच आसा. उदळ आमच्या दादीन म्हणलें 4य आमी निवडून हाडटले. म्हाका याद जाता 2012 पासून आतां पर्यंत 2012 भारतीय जनता पार्टी ह्या मुरगांव तालुक्यातले 4य आमदार हे भारतीय जनता पार्टीचे 2012 निवडून आयले. 17 संबंध गोंयभर व्हडलो रिजल्ट जावना, पण ह्या तालुक्यान सदोदीत 100% निकाल हो 2 तालुक्यांनी दिलो आमकां. एक बिचोली तालुका मुख्यमंत्र्यांचो आनी दुसरो तालुका जर खंयचो आसत जाल्यार तो मुरगांव तालुका. 22च्या निवडणुकी भितर आमी 3 मतदारसंघांत जिखून आयले, आनी त्यामुळे एखाद्या मतदारसंघा भितर, एखाद्या तालुक्या भितर जेन्ना प्राधान्य दितात त्या वेळाचेर थोडोसो स्वार्थ एज अ राजकीय लिडर म्हणून मुख्यमंत्र्याचो डेफिनेटली आसा, आनी मुख्यमंत्र्याक पूर्ण विश्वास आसा की 2027च्या निवडणुकी भितर परत एकदा ज्या तरेचो विश्वास ह्या मुरगांव तालुक्यातल्या लोकांनी पार्टीचेर दवरलो, भारतीय जनता पार्टीचेर दवरलो, तशा पद्दतीचो विश्वास परत एकदा 2027 तुम्ही सगळे हांगा दवरतले हो पूर्ण विश्वास आसा. आनी म्हणूनच तर आज ज्या तरेचे वेगवेगळे प्रोजेक्टाचे अंडरपास आमी पळयतात, वदळ आमी अंडरपासाचें उद्घाटन जातकच फायर ब्रिगेडच्यो गाडयो गेल्यो, मागीर आमकां लक्षांत आयलें की फायर ब्रिगेड इतले लागीं फायर ब्रिगेडचें ऑफिस आसा, पण हांगा जर एखादो उजो लागलो आसत जाल्यार येवपाक गाडयो मेळनाशिल्ल्यो. आनी त्या वेळार ज्या वेळाचेर निदर्शनाक हाडून दिलें मुख्यमंत्र्याच्या, ते इमिजिएटली केंद्रा कडेन उलयले आनी अत्यंत महत्वाचो अंडरपास ज्याच्या हातूंतल्यान व्हडल्यो गाडयो सुद्दां वचपाक शकतात हें तांच्यांनी करून दिल्लें आसा. आनी त्या वेळार एखादो विकास करता आसतना तेजो सामाजीक दृश्ट्या कशा पद्दतीन फायदो जावं जाय हें सदोदीत ते पळयतात. आज ज्या तरेन आमी हांगा बशिल्ले आसात, आज हांगा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, हांव पळयता की हांगाल्याक जर जॉगिंग पार्कान जर वचूं जाय जाल्यार म्हाका दिसता दाबोळी वचचें पडटलें माविनाच्या मतदारसंघात. आज ही सगळी फॅसिलिटी ह्या स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सा भितर मेळटली. बॅडमिंटन खेळपाचें आसत, टेबल टेनीस खेळपाचें आसत, सगळे स्पोर्ट्स एक्टिविटी. तर आमी पळयतात की वास्को बेजिकली सगळे आसूं जाय, कारण वास्को ही आमची बिजनस सिटी आमी जाका म्हणटात. मोर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट आसत, शिपयार्ड आसत, बाकीचे कमर्शियल, इंडियन ऑयल आसत, एअरपोर्ट आसत, हे प्रत्येक गोष्टी ज्यो आसात हे ह्या भागांतल्यो हांगा आसा. आनी म्हणून एखादे वदळ कोणे तरी उलयतना म्हणलें की लोक म्हणटात डबल इंजिनचो फायदो कितें काय म्हण. डबल इंजिनचो फायदो जर कितें जाय आसत जाल्यार गोंया भितर ज्या तरेचो विकास आमी पळयतात आनी ह्या डबल इंजिनाचो पावर कितें आसता हो जर आमी पळयतले आसत जाल्यार 3 राज्यां भितर 5 राज्याच्यो निवडणुका जाल्यो, तेच्या भितर 3 राज्यांनी भारतीय जनता पार्टीचें सरकार, 2 राज्यांनी परत आयलें आनी एका राज्यान एक्स्ट्रा आयलें, वेस्ट बेंगॉल. सगळ्या लोकांच्यो नजरो आशिल्ल्यो वेस्ट बेंगॉला भितर, पण ज्या तरेचो विकास ह्या देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी करतात आनी ताचो फायदो गोंयांक सुद्दां जाता. डबल इंजिनचें सरकार, केंद्राक नरेंद्र मोदीजी आनी गोंया भितर आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत, ज्या तरेचे आमी नॅशनल हायवे पळयतात, पत्रावेवी पासून आमी पोळ्या नाक्या पर्यंत हायवे पळयात, ज्या तरेची ब्रिजां पळयात, आमी अटल सेतू आसत किंवा जुवारीचे ब्रिज आसत, मागीर आमी काणकोणचो बायपास आसत, मडगांवचो बायपास आसत, अशा पद्दतीचे डेव्हलपमेंट जे आसा. एक वेळ आमकां दिसतालें फ्लायओव्हर जर आमकां पळोवपाक जाय आसत जाल्यार व्हडल्या शहरान वचचें पडटलें, पुण्या सारकेले आसत, मुंबय आसत, बेंगलोर आसत. आज तुम्ही वास्कोच्यान मातशे भायर सरले, हायवेर पावतकच सगळे फ्लायओव्हर दिसतात. आनी पणजे पासून जर वास्को येवं जाय जाल्यार 20 ते 25 मिनटांनी आमी पावतात. आमी बऱ्याचदा पळयलें एक वेळ ज्या वेळाचेर जुवारी एक ब्रिज आशिल्लो
बऱ्याच जाणांक फ्लायटी चुकताल्यो, म्हाका सुद्दां 2दा फ्लायट चुकली. वास्को आमी जर येवपाचें आसत थिवीच्यान येवं जाय जाल्यार 2 वरां पयलीं भायर सरचें पडटालें. आमी सांगपाकूच शकनासले कितल्या वेळान पावताले. आनी जेन्ना लायनीन गाडयो रावताले तेन्ना आमच्यो गाडयो पळयतच बाकीचे आमकां टोमणे मारताले. आज तुमी पळयात, आज जर तुमी ठरयलें हांगाल्यान पणजे वचूं जाय 20 मिनटान पावपाक शकता, हांगाल्यान मोपा एअरपोर्ट वचूंक जाय अशें ठरयलें. मध्यंतरी थोडोसो बायपास चालू आसा परवरचो, येणाऱ्या 4 म्हयन्या नंतर तोय कंप्लीट जालो की तुमी हांगाल्यान जायत्या भागा भितर 1 वरा भितर पावपाक शकतात. हो विकास आसा, हो डेव्हलपमेंट आसा. आनी त्यामुळे गोंया भितर डबल इंजिनच्या सरकारची ताकद जी आसा ही ताकद आसा. म्हणून आज आमी पळयतात 4 लेनींगचे रस्ते आसतले, विविध असे बायपास आसतले, नवीन नवीन ब्रिजां आसतलीं. ह्या गोंया भितर आमी वेगवेगळे आमी मल्टी स्पेशलिटी सारकेलें हॉस्पिटल आसतलें. एखादें सांगतकच म्हणजे अंडर बायपास जर करूं जाय जाल्यार सगळे ताका पयशे लागतात. ज्या वेळाचेर हांगासले डबल इंजिनची पावर मुख्यमंत्र्यान जर केंद्राक सांगलें जाल्यार 6 म्हयन्या भितर तें काम पूर्ण जावपाक शकता. ही खरी पावर आसा. आनी म्हणून ह्या गोंया भितर सुद्दां ज्या तरेचो विकास आमी पळयतात, ह्या देशा वास्को शहर बद्दल दाजीन सांगलें की विविध असे प्रकल्प हांगा मुख्यमंत्र्यान आपल्या हातूंतल्यान दिले. गोंय 22 वेगवेगळे प्रकल्प ह्या वास्को भितर दिल्ले आसा. दाबोळीचे हांव उलयना, मुरगांवचे हांव उलयना, पण एखादें जर ह्या भागा भितर इतलें जर जावपाक शकता जाल्यार गोंयचो तुमी विचार करात. आनी त्यामुळे ह्या हातूंतल्यान डबल इंजीन जी आसा, ह्या डबल इंजिनची पावर ही आसा. ह्या वास्को भितर ही ट्रिबल इंजीन पावर जाता, कारण म्युनिसिपालिटी भारतीय जनता पार्टी, हांगालो आमदार भारतीय जनता पार्टी, हांगाले सरकार भारतीय जनता पार्टी, केंद्रातले सरकार भारतीय जनता पार्टी. आनी त्यामुळे ह्या हातूंतलो विकास करता आसतना प्रत्येक मनशाचो विकास, कारण नरेंद्र मोदीजीन ठरयल्लें आसा की आमी हे सगळें करता आसतना आमी सगळे समोर एक हें दवरल्या, आमी जर एखादें जर विकसीत भारत 2047चो मंत्र सगळ्यांक दिल्लो आसा. आनी हे सगळें करता आसतना सगळ्या जाती धर्माच्या लोकांक घेवन फुडें वचूं जाय. सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आणि सबका प्रयास, हो सगळो विकास ज्या वेळाचेर आमी करतात, हो विकास करता आसतना तो विकास ह्या समाजातल्या शेवटच्या व्यक्तीपर्यंत पावपाक जाय, जेका आमी अंत्योदय तत्व म्हणटात. आणि अंत्योदय तत्व आमी म्हणटा आसतना एखाद्या जातीचो आनी हाचो विचार ना, तो मागीर खंयच्याय जाती धर्माचो मनीस आसूं शकता. सरकारान केल्लो प्रत्येक विकास जो आसा तो त्या मनशापर्यंत पावपाक जाय. सरकारान हाडलेली स्कीम जी आसा ती त्या मनशापर्यंत पावपाक जाय. आणि म्हणून गोयच्या मुख्यमंत्र्याचे हांव अभिनंदन करता. गोंया भितर 100% लिटरेट लोक जाले. हांगा आमी पळयतात की 100% घरांनी आज टॉयलेट पाविल्ले आसात. आणि हे जर तुम्ही काढून पळयलें जाल्यार एकाच धर्माच्या लोकांक लागून स्कीम ना, ही सगळ्यांक लागून आसा. कारण आमचें तत्व आसा की सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें. आणि म्हणून हे सगळें करता आसतना तुमची साथ ही तितलीच इम्पॉर्टंट आसा. आणि म्हणून एखाद्या राजकीय पार्टी ज्या वेळाचेर काम करता, हाच्या पयलीं आमी पळयताले की एखादे वयर जर एखादे 100 रुपया धाडले आसत देशा भितर, सकयल येता म्हणल्यार ते 15 रुपया पावताले. कारण मदले मनीस जे आसात, एजंट जे आसात ते एजंट आसताले. आज एजंट ना. 2014 पासून आतापर्यंत एक सुद्धा करप्शनाचो चार्जीस या प्रधानमंत्र्याचेर ना, एखाद्या मंत्र्याचेर ना. कारण एखादो बटन दाबतकच डायरेक्ट बेनिफिट ट्रान्सफर, शेतकऱ्याक जर पैसे धाडले डायरेक्ट त्याच्या खात्याचेर. मुख्यमंत्री दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजना धाडटा, एका धपक्यार सगळ्या मनशाच्या खात्याचेर वतात. आमी पळयतात लाडली लक्ष्मीचे पैसे त्या चलयेच्या अकाउंटाक वयतले. दयानंद सामाजिक सुरक्षा आसत, आयुष्यमान भारत आसत, दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा येवजण आसतली. आनी त्यामुळे जी स्कीम करता ती कोण मिडलमॅन ना, कोणाक त्याची अपेक्षाय ना म्हाका कितें मेळूं जाय. जे कितें आसा ते लोकांपर्यंत पावूंक जाय. कारण आमचें स्वप्न आसा विकसीत भारत 2047. हो देश ज्या वेळाचेर विकसीत जातलो, या देशाक ज्या वेळाचेर 100 वर्सां पूर्ण जातली स्वातंत्र्याक, अशा वेळाचेर ह्या देशातले सगळे लोक बरे जावं जाय. ज्या तरेचो इंटरनॅशनल लेवलचो आमी वर्ल्ड क्लास लेवलचो डेव्हलपमेंट करतात, तो जर डेव्हलपमेंट केलो जाल्यार आमी विकसीत भारत म्हणटात. पण अशा वेळाचेर ह्या देशातल्या लोकांची सुद्धा सुधारणा जावपाक जाय, हे आमचें विजन आसा. बाय 2047 भारत देश हो जगातली नंबर 1 ताकद जातलो. आणि म्हणून 2014 पासून आतापर्यंत साधारण 2.5 कोटी लोक हे अबाव BPL पाविल्ले आसात. आणि म्हणून हे सगळे करता आसतना तुमची साथ सगळ्यांची इम्पॉर्टंट आसा. कारण तुमची जर साथ नसत जाल्यार हे शक्य ना. आणि म्हणून आज देशभरा भितर एकच नार्व आसा की जी गोष्ट प्रधानमंत्री आज पळयात, या देशा भितरल्यो महिला आसात, ह्या महिलांचे पूर्णपणे सहकार्य हे नरेंद्र मोदीजीक आसा. कारण ते प्रत्येक गोष्ट ही महिलांक लागून करतात. आणि म्हणून आज परत एकदा माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे अभिनंदन करता. कारण त्यांच्यानी चौफेर विकास
डबल इंजिन सरकाराच्या माध्यमांतल्यान माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या माध्यमांतल्यान जे जे कितें मदत जाय केंद्रांतल्यान त्यांच्यानी सांगतकच पूर्णपणे सहकार्य हे सदोदीत ते करत असतात आणि खास करून या तालुक्या भितर त्यांच्यानी सदोदीत आपले ह्या जे आधार जो आसा तो तुमकां दिल्लो आसा आणि म्हणून परत एकदा दाजीबाब साळकर यांचे अभिनंदन करता, वास्कोच्या सगळ्या नागरिकांचे अभिनंदन करता, कारण आज तुमकां हे प्रोजेक्ट सरकारान सुपूर्द केल्ले आसा, त्यामुळे आपले प्रोजेक्ट कसे तुम्ही वापरचे इतलेच सांगता आणि म्हजे उलोवप थांबयता. धन्यवाद. देव बरें. आज आमी वास्को शहरान म्हाका दिसता पयलीच खेपे एक आमदारान जे इतले जोर दवरला विकासाचो आणि जे प्रकल्प तीन प्रकल्पाचे हांगा आज उदाहरण आमकां दिसता हे कितें दाखयता जाल्यार हांव म्हणपाक शकता पयलेच खेपे दाजीन एक उदरगतीची वास्को शहरान जर सोडलेली आसा आणि जर जी तेणें सोडला तेका हांव श्रेय दाजी दिता आसतना मान्य मुख्यमंत्र्याकूय दिता, कित्याक तेणें म्हाका दिसता आख्खे गोंयान हेच भाशेन विकास करून दाखयलेलो आसा, मुद्दम आठवण करूनशें दिसता. आनी आमचे डायनामीक आमगे खासदार राज्यसभेचे सदानंद शेठ तनावडे हांगा उबे आसा, बसलेले आसा, आनी हो जो विकास हांगा जालोलो आसा हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां हो विकास सबंद गोंयान दिसता आनी सबंद गोंयान दिसता म्हणल्यार दोळ्या समोर आसा. याद करा पयले बाब मनोहर पर्रीकर आशिल्ले तेणे हे सुरू केल्ले आनी एक काळ असो आयिल्लो गोंयकार सगळे चिंतताले आतां कितें जायत, असो नेतो आमकां मेळटलो, आमचे विकास जातले, कोण आमकां फुडें व्हरतलो. जाल्यार आज म्हाका दिसता तेच नेटान आनी आनिकूय गोडी मायज नेटान कोण काम करता जाल्यार आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत सबंद गोंयान काम करता, म्हणून तेकाय हांव शाबासकी दिता, म्हणून हे मुर्मुगांव तालुक्यान हें काम जावपाक शकता. आमी एकदां विसरता हुंय विकास तरी जातलो आनी गोंय विकास जाला म्हूण तरी दाखयतलो. उंच स्थानार पयलीं मुर्मुगांव तालुका आसपा जाय आनी त्या दृश्टीन म्हाका मुद्दम आज ह्या प्लॅटफॉर्मान सांगपा जाय, सुरू करतना संकल्प हांगा आयला तेन्नासून म्हाका दिसता तेणेय एक जोर कशी सड्यारसून तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सी मुर्मुगांवसून सुरू केल्ली आसा. 20 बेडेड हॉस्पिटल थिंगा येता, फिशरमॅना सुद्दां लागून तेजी ती जेटी येता आनी आज वास्को तुमी पळयता हे 3 प्रकल्पचूय न्हू वेगळे वेगळे इन्क्लुडींग बस स्टँड एक व्हडलें हें काम वास्को शहरान जाता. आनी हें काम जाता एक टायमा म्हाका याद आसा बाब दाजी म्हाका येवन सांगतालो कितें तुजे दाबोले पयल्यार आपल्या अजाप दिसता, म्हाकाय मातशें हेल्प कर मरे, म्हाकाय मातशें गायडन्स दी. हांव तेका एकूच सांगलें तूं वच फुडें, तूं तुजे कडेन काम जातलें, तुका ती ताकद आसा, तुका तें बळ आसा आनी तूं ऑटोमॅटीक पळयतलो कशी कामां जाता ती. आनी आज तुमी तेका शाबासकी दिवपा जाय. हांवूय व्हडली शाबासकी दिता, तेणें काम करून दाखयलें आनी हें काम करता करता तुमी मुद्दम मुर्मुगांव वास्को आनी खास करून आमचे दाबोले पळया, आख्खे गोंयान पळया. हांव सांगता तशें दोळ्या फुडें समोर विकास जाल्लो आसा. आमी म्हणटा आमच्या भाशणान सगळे यूज करता डबल इंजिन सरकार, कितें फायदो. थोडे लोक म्हणटा आमचे विरोधका तरी उलयतलेच, मुद्दम पळया फायदो कितें तो आमच्या दाबोलेन तुमी पळया. हांव तरी म्हाजी तोखणाय करना, पूण एकूच सांगपाक सोदता बाब मुखेलमंत्री आमचे आसा तेजे तोंडानूच सोन आयली उतरांचे रेकग्निशन ते उपरांत आमकां सेंटरासून सुद्दां मेळ्ळें. वाव प्लांट जेन्ना आमी म्हणटा गोवा शूड बी क्लीन एंड ग्रीन, सगळ्याहून व्हडलें उदाहरण खंयचे पंचायतीन जावना ते आमचे चिखले पंचायतीन जाल्ले आसा. हे आज सगळे कडेन कोट करता लोक. तेच भाशेन दुसरेय जे मान्य मुख्यमंत्र्यान आमकां शाबासकी दिली म्हणटच आमकांय स्फूर्ती मेळटा आनीकूय फुडें काम करपाक. जॉगर्स पार्क सगळ्याहून बेस्ट जॉगर्स पार्क खंयचे पंचायतींनी आख्खे भारतान हुंय आसा जाल्यार आमच्या चिखले शहरान आसा, चिखले पंचायतीन आसा. म्हणून
हांव थोडीशी उदाहरणां दिला अशें खूब दिवपाक शकता. आतां ही रेल्वे अंडरब्रिज इनॉग्रेट जाली, आमची ब्रिज इनॉग्रेट जाता, सेकंड ब्रिज कनेक्टिंग न्यू वाडेम एलॉंग विथ शांतीनगर हायवे थिंगा कनेक्ट करता. फुडल्या 4 म्हयन्यांनी तें इनॉग्रेशन जातलें. म्हणजे कितें दाखयता, खऱ्यांनी एक जर सुटला ती आख्ख्या मुर्मुगांव ती थांबना. आनी कित्याक थांबपाना, हें धरण जावन आसा भारतीय जनता पार्टीचें, हें धरण जावन आसा श्री नरेंद्र मोदीचें. आमचे नशीब हे देशाचें असलो प्रधानमंत्री आमकां मेळ्ळो म्हूण मुद्दम तुमकां आठवण करता. एक टायमा आमचे लिडर आहा ते डेल्ली डिसिजन निर्णय घेवपाक भिताले आनी आमचे लोकांक मारून उडयताले. अक्षरशः आमचे इनोसंट सिटीजन जे आमी म्हणटा, कचरो कसो तांकां उडयन आनी मागीर कितें आमचो एम्बेसिडर वयता सांगता डिमार्च प्रोटेस्ट म्हूण करताले. आमी श्री नरेंद्र मोदीचे अंडर भारताची, आमचे सेनाची, आमच्या सगळ्या लोकांची ताकद कितें दाखयली जाल्यार ऑपरेशन सिंदूर करून त्यांच्या घरा घुसून तांकां मारून दाखयले. ही आमची भारताची आज ताकद जावन आसा. आनी आज ही आमची ताकद आसा म्हूण बेंगॉल सारख्या स्टेटीन जे एक टायमार ते स्वप्न केन्ना साकार जावपाना म्हूण चिंतताले, कशें साकार जाले. 140 कोटी लोकांनी आख्ख्या भारत देशान मानून घेतले. हो आमचो लिडर, आमचो मोदी, हे लिडरान आमकां देश फुडें वयला, हे लिडरान आमच्या देशाची रक्षा केला. म्हणून बांगलासूनचे इमिग्रंट्स येताले आनी सगळे संतेनास करताले. वेस्ट बेंगॉल सारखे स्टेटीन एक टायमार नंबर 1 स्टेट आसली ती काबार केली. तेका लागून लोकांनी चिंतले हे लिडरा बरोबर आमी रावया, बाब नरेंद्र मोदी बरोबर आमी रावया. आनी 200 मायल सीट निवडून आयले. आसामात सुद्धा बरे निवडून आयले. दुसऱ्या स्टेटीनूय आमचे फुटप्रिंट भारतीय जनता पार्टीचे आयले. एक टायमा मुडपी लोक आसले नॉर्थ इंडियन पार्टी फकत नॉर्थात चलता. आज नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ ईस्ट सगळे कॅप्चर केले. हे कॅप्चर बेश्टे करूना, लोकांचो प्रेम जोडून केले, कार्य करून केले, ऑलराऊंड डेव्हलपमेंट करून केले, लोकांक स्कीम्स दिल्यो, नागरिकाचे सामान्य लोकांचे काम केले. म्हणून सगळे लोक भारतीय जनता पार्टीचे बरोबर रावले. हांव इतले दुसरें सांगपाक सोदता, आज सुद्धा तुमकां वास्को सारख्या शहरान एक बरो आमदार मेळ्ळलो आसा. आज तेणे 3 प्रकल्प हिंगा इनॉग्रेट करून दाखयले, आपली कापोस्तां दाखयले. एकदां लोक कितें जसं न्यू प्रॉडक्ट मार्केटान येयलो म्हणटच ते पळोवपाक सोदता. तुमी आनी येता त्या इलेक्शनान न्यू प्रॉडक्ट पळयनाका. आहा तोच प्रॉडक्ट बरो, दाजीच बरो म्हूण तेजेच फाटल्यान रावा. तेच भाशेन संकल्पूय तुमचो प्रॉडक्ट जो सड्या वयलो आसा वो मुर्मुगांव आसा तो आनी तुमी चेंज करपाक सोदनाका. आख्खे मुर्मुगांव आनी आख्खे गोंयान जी उदरगत जाता ती बरे भाशेन जावं दी. तुमी मुद्दम पळया, खंयचो रिपोर्ट काडल्यार आमकां एवॉर्ड्स जे मेळटा, गोंयची स्टेट म्हूण आमी नंबर 1 आसता. आमी हे म्हणजे सोकला उडयतले, आमी हे कोसोडपा दितले. एकदां घर की मुर्गी दाल बराबर म्हूण एक म्हणणें आसा, हे तुका सदां मेळटा. आमचे लिडर सदां मेळटा, कामूय सदां जाता, उदरगत भरपूर चलता. म्हणून विसरपाचें. हिंगा 2 दोतोर बसलेले आसा, दोतोर बबन आनी तेजो चलो. म्हणजे काम जालें वयज मेलो, वयज आमी विसरपाचें. हे आमी केन्ना केन्ना काम करता. इलेक्शन येता तेन्ना जे कोण येता तेच मातशें चड व्हडले उलयता, नाका जाल्ले उलयता, ते मातशें बरें दिसता. आनी आज सोशल मिडिया आयिल्ले कारणान नेगेटिविटी आमकां आज आवडपा लागलेली आसा. पूण ही आमकां हुंय पावयतली. आनी आज पुसान नेगेटिविटी आसून हुंय आमकां पावयला. आमी पॉझिटिव्ह आसपा जाय. बरें कितें जालां तें आमी पळोवपा जाय. नाजाल्यार ओल्याचेर सुक्याचेर ओलें जोडून गेलें. आमकां बरें वायट कितें कळोंकूच ना. ही स्थिती इलेक्शन टायमा एकदां घडटा. हे आमी कशेंय जावपाक दिवपा जायना. मुद्दम पळया, सबंद देशाचे लोक, बेंगॉल सारखे लोक विश्वास दवरून सारकी भोवमतांनी आमकां निवडून दिलेले आसा. आमकां 3 निवडून दिले म्हूण आमी विसरपा जायना.
इतलो विकास हुंयच्या पक्षान केला, इतलो विकास हुंयच्या लिडरान केला, इतलो विकास हुंयच्या आमदारान केला, इतलो विकास फुडाराकूय कोण करपाक शकता. हे जोर जो आसा विकासाचो, जो बदल आख्खे गोंयान येयला तो कोणे हाडला हे याद करपाची गरज आसा. म्हणून आज ती याद करपाक, तोखणाय करपाक आमी उबे जाल्ले आसा वास्को शहरान, आमचे वास्को आमदाराचे. हेच भाशेन जे काम बरें जाला ते बरें म्हणपा जाय. जो विकास जाला वय तसलो विकास केला फुडाराकूय जातलो आनी हो विश्वास तुमी आमचेर दवरपा जाय. आनी तेन्नाच हांव समजता आख्खे गोंयचे खातीर हें बऱ्या पडटलें. आनी 3 खेपे तरी आमकां निवडून दिले, म्हाका तरी मातशें पूण दुबाव ना. आनी आतां बेंगॉलाचें इलेक्शन जातकच लोकां परत विश्वास, फूल विश्वास येयल्लो आसा. हांव म्हणना तेजे फुडें विश्वास नासलो म्हूण, पूण एकदां कितें आहा ते मेड कशी हालयन हालयन घट करता. थिंगा वारो येयला तो हिंगा वारो येवन आमच्यो मेळ्यो हालयन आमकां घट केल्ले आसा. आनी तेका लागून हांव समजता येता ते 27 इलेक्शन जे जातले डेफिनेटली चवथे खेपे आमचे गोंयचे लोक विश्वास धरून भारतीय जनता पार्टी परत निवडून हाडटले आनी परत आमकां सत्य हाडटले. तो म्हाका विश्वास कितें आसा. आमी खोटेपण हांगा उलयना, आमी बरे आहा ते नाकारना, बरे आहा ते आमी हाडपाक सोदता, बऱ्यो स्कीम लोकां खातीर आमी दिवपाक सोदता. आनीकूय आमकां विकास केल्लो जाय. असले प्रकल्प आनी थोडे आतां स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स म्हण नाका, मार्केट कॉम्प्लेक्स म्हण नाका, आमकां हें कंप्लीट केल्लें जाय. पयलूच हांव हिंगा जी दारोलकराचे बद्द्या हिंगा मांद्रे आशिल्लो त्या दिसा थिंगा एक रवींद्र भवन म्हणजे कला सांबाळपा खातीर गोंयकारांची एक व्हडलो थिंगा बुन्यादीचो फातर घालून तेजेय काम सुरू जाल्लें आसा. हें कितें दाखयता? हें दाखयता आमकां सबंद गोंयचो विकास जाल्लो आसा. आनी हे विरोधक जे उलयता, म्हाका दाखोया विरोधक जे आमदार आसा हुंयचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम जावना. एकदां आमकां दिसता तेंचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन चड काम जाला म्हूण. हे कितें आमकां दिसता? आमी केन्ना वेगळो जार करूना, डिफरेन्शिएशन मातशें पूण करूना. तो ऑपोजिशनाचो थिंगा काम करप ना. आमी मना पासून मानता आख्खे गोंयचे लोक आमचे, आख्खे तालुके सगळे तालुक्याचे लोक आमचे. एक जारान तरी आमी सदां रावले, जशें सदां भावपण आमी दवरला. गोंय आनी मुखार वयतले, आमकां आनी विकास करपाक मेळटलो. आनी जे आमी म्हणटा आमचे भांगाराचे गोंय, कितें आमी भांगाराचें गोंय म्हणटा? कित्याक खरें देवान जे रचला एक सुंदर स्टेट इन द स्मॉलेस्ट अ ज्युअल इन द क्राउन कॉल्ड इंडिया आमी जे म्हणटा हे तरी आमी राखून दवरतले. आमी चतूर रावन ना बडी पडटा जे नेगेटीव प्रोपागंडा आहा तेजेर भारतीय जनता पार्टीचेरूच विश्वास दवरचो पडटलो. डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर विश्वास दवरचो पडटलो. तुमचे आमदार आसा तेंचेर विश्वास दवरचो पडटलो. आनी आमकां मार्ग क्लियर मेळटलो फुडें वचपाक आनी बरें काम आमकां जावन मेळटलें. हांव चड वेळ घेना, इतलें सांगपाक सोदतां तुमी तरी सारके रावले, आमची स्मृती आनी वाडटली, आमची उमेद आनी वाडटली. आनी तेन्ना बरें हेज्याहून आनीकूय बरीं कामां जातलीं. हांव आतां CMा सुद्दां सांगतालो थोडीं कामां उरला ती आमी फास्ट करपाक जाय. आनी फास्ट आमी करता इलेक्शन म्हूण न्हू, कित्याक आमकां मातशें स्पीड घेवपा जाय. आज जग बदलला, तुमकां खबर आसा. फास्ट ट्रॅकान गेला. हिंगा कितें जाता ते रोखडे आख्खे संवसारा फाकारता. आज टुडे इट इज अ चेंज वर्ल्ड. आमी ते लक्षांत दवरून टू बी द बेस्ट एमंग ऑल द स्टेट्स, टू बी द बेस्ट इन द वर्ल्ड, हो आमचो फुडें एक हेतू दवरून भारतीय जनता पार्टी हें काम तुमचे तेच भाशेन करतले म्हूण विश्वास दवरून तुमी आमचे बरोबर रावतले म्हूण ही अपेक्षा दवरून आज मुद्दम येते व्हडले संख्येन येवन बरें काम करता थिंगा तुमी आहा म्हूण दाखयले. म्हणून तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी समजता हेच भाशेन भारतीय जनता पार्टी मुखार वचत रावतली. चड आनी चड देव बरें करूं. आणि ती करपाची जबाबदारी आमची सगळ्यांची आसा. दुर्दैवान म्हाका म्हणचें पडटा केन्ना केन्ना गोंयाक आमी इतल्या प्रकारचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी निर्माण केले, पण जाचो योग्य प्रकारचे उपयोग जावपाक जाय तो जायना ही खंत म्हाकाय आसा, मुख्यमंत्र्याक आसा. आणि त्या दृश्टिकोनाच्यान जबाबदारी आसा, आमदाराची जबाबदारी आसा, स्थानिक लोकांची आसा, लोकप्रतिनिधी आसा तांची जबाबदारी आसा. आणि स्वाभाविकपणे हांव दाजी सारका म्हणन की हो जर कॉम्प्लेक्स फुडल्या 2 वर्सां भितर उबो जालो आसत जर जायत जाल्यार तो तंतोतंत ह्या सगळ्या आमचे जे मोख आसा ते मोख फुलफील करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ताचो उपयोग जावचो
ती जबाबदारी जशी आमदाराची आसा, जशे मागणी करणारे सगळ्या नगरसेवक, नगराध्यक्ष आणि बाकी स्थानिक कार्यकर्ते आसा तांची जबाबदारी आसा. आणि त्यामुळेच आमची सगळ्यांची जबाबदारी वाडटा. त्यामुळे सगळ्यांकडे विनंती करता की ज्या तरेन हांगा डबल इंजिन सरकारचो जो विकास सगळे कडेन जाता आनी देशाक ताजो परिणाम दिसता आमकां. आणि येणाऱ्या 10 महिन्यां उपरांत आमची निवडणूक आसा. आणि त्याच वेळाचेर आज हांकां दाजी बाबान एक प्रकारची प्रचाराची सभाच कशी अशा प्रकारचे आयोजन केला म्हणल्यार ती जावची ना. आज गोंयाक सुद्दां ते अशा प्रकारचे लोक म्हणजे इतलो आमी विकासात विकास करता आसून सुद्दां जे आसा न्ही की अनेक प्रकारचे लोक आमची बती भ्रश्ट करपाचे दृश्टीन प्रयत्न करता. आणि आज ताका तोडीस तोड उत्तर दिवपाची गरज आसा. वेस्ट बंगालच्या लोकांनी दिल्लें आसा, आसामच्या लोकांनी दिल्लें आसा. देशभर जे परिवर्तन जायत आसा हे दिसता आसतना की जर आमी विरोधकांक त्याच भाशेन जर उत्तर दिवपाक शकले असो जर जायत जाल्यार आमी 2027 आसा 27 म्हणात 30 म्हणात आमी करपाक व्हडले कमी फाटल्यान पडचे ना. आणि त्यामुळे ही जबाबदारी आमची सगळ्यांची आसा. हांव परत एकदा या सगळ्या तिन्ही मतदारसंघाचे आमदार आसात, बाकी सगळे आसा त्या लोकांनी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी ही जबाबदारी स्वीकारची. आणि वास्को मतदारसंघातल्यान ज्या तरेन दाजी साळकार ज्या तरेचे काम करता आणि ज्या तरेचे विकासाचे प्रोजेक्ट हाडटा, ज्या तरेचे सर्वसामान्य सारको वागता आणि ताका परत एकदा निवडून हाडपाची जबाबदारी आसा आमची सगळ्यांची आसा. हांव अपेक्षा धरता आमी दाजी बाबाक जे आसा न्ही परत एकदा निवडून दितले आणि या वास्को मतदारसंघाचो उरिल्लो फुडलो जो विकास आसा ते करतले अशी अपेक्षा व्यक्त करून या वेळाचे माझे 2 शब्द सोयता. देव बरें करूं. आमचो आमदार आणि आमचो मित्र बाब दाजी साळकारान जे आयज सगळे घडोवन हाडलेले आसा आणि हे तेणे आपल्या स्वताच्या मेहनतीन चीफ मिनिस्टरच्या आशिर्वादान हो आयज तिनूय प्रोजेक्ट तेणे सक्सेसफूल करून दाखयलेले आसा. एक म्हणटा तो ऑलरेडी जो ब्रिज आसा जो एक इम्पॉर्टंट असलेलो तो आयज आमी इनॉग्रेट केलेलो आसा, तेजे ओपनिंग जाल्लेले आसा. आणि हे 2 जे प्रोजेक्ट आसा मल्टीपर्पज स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स आणि दुसरो जो कमर्शियल कॉम्प्लेक्स जो चीफ ऑफिसराच्या बंगलो असलेलो थंयसर हे दोन्ही प्रोजेक्टाचे आयज जे फाउंडेशन घातलेले आसा म्हाका दिसता हे आमच्या वास्कोकाराक लागून एक व्हडली देण आसा. तेज्या लागून हांव तुमच्या आमदाराचे दाजी साळकाराचे तशेंच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ज्यांच्यांनी तेज्या आदाराचेर हे घडोवन हाडलेले आसा पूण तांकां दोगांयकूय धन्यवाद म्हणटा. कित्याक एक गरज आसलेली. कित्याक आयज आमी पळयता हो जो ब्रिजाक लागून जो लोकांक त्रास जातालो आणि आयज आमी जो ब्रिज आयज आमी एक ट्रायलूय पळयली, सगळी फायर ब्रिगेड थंयसून गेली. सो हे मेन आसलेले जे फायर ब्रिगेड हाच्या भितर बाकीचे कमर्शियल व्हेकल्स जे थंयसून येवंक शकनासले तेवूय येवपाक तांकां आतां मेळटले. आयज जे हिसपान दाजी साळकार वास्कोचो आमदार म्हणून काम करता आणि जेन्ना तो काम करता तेन्ना तो बारेक सामान्य मनशाच्या काळजा पर्यंत हात घालून ते काम करता. कित्याक ताका खबर आसा कित्याक सामान्य मनशाक बारीक मनशाक कितें गरज आसा आणि त्या प्रमाणे तेणें हे सगळे प्रोजेक्ट घेतलेले आसा. कित्याक हालींच आमी पळयला तेणें मार्केट कॉम्प्लेक्स फिश मार्केट कॉम्प्लेक्स तो कंप्लीट केलेलो आसा. थंयसरूय ताका खरंच शाबासकी दिवपाची आसा. आता फुडलो प्रोजेक्ट बस स्टॉपाचो तेणें घेतलेलो आसा. होय इतली वर्सां पेंडींग आसलेलो बस स्टॉपाचो इश्यू तेणें हातीन घेतलेलो आसा. तो बेगीनच्या बेगीन तो तडीक लायतलो. आयज येदे व्हडले 2-3 नवीन प्रोजेक्ट आमी पळयता आणि तेच्यात लागून आतांच दाजीन म्हटलां तशें हे सगळे करतना जर खरो कोणाचो सपोर्ट जावो आदार जावो जाल्यार ते आमकां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो. दाजीन म्हटलें की आमी दोगूय जाण नवीन आमदार, हांवूय फर्स्ट टायम आमदार, दाजीय फर्स्ट टायम आमदार. बट जे हिसपान आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जो स्पेशल हांव म्हणटा एक स्पेशल आशिर्वाद आमच्या ह्या मुर्मुगांवाचे म्हणल्यार वास्को आनी मुर्मुगांवचे दोनूय आमदाराचेर जो आशिर्वाद दवरलेलो आसा तेज्या आशिर्वादान आयज आमी इतले सगळे हे प्रोजेक्ट आसा ते सक्सेसफूल करूंक शकले. आयज आमी पळयला कितें हालींच जे इलेक्शन जालें वेस्ट बेंगालाक थंयसर जे हिसपान भारतीय जनता पार्टीन जे आयज इतली लीड घेवन 2/3 मेजॉरिटी घेवन आयज थंयसर आमी आमचो सरकार घडोवपाक वयता. त्याच प्रमाणे आसामाक 3rd टायम म्हणल्यार हॅट्रीक मारली आणि त्याच प्रमाणे पोंडिचेरी जो आमचो ऑलरेडी गव्हर्मेंट आसलो थंयसर आमी परत ते आमच्या हातीन येयले. अशें पळोवपाक गेले केरला फर्स्ट टायम आमी 3 सिटां घेतली. म्हणल्यार जे आमचे 21 सीट नासले आमदार ते 3 सीट. म्हणल्यार आयज जे हिसपान भारतीय जनता पार्टीचो जो प्रोग्रेस जाल्लो आसा आणि हालींच
आमचे भारतीय जनता पार्टीचे हेड ऑफिसान जेन्ना आमी सेलिब्रेशन करताले, जेन्ना आमचे वेस्ट बेंगल आनी बाकीचे स्टेटीचे, तेन्ना आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान तेन्ना थंयसर सगळ्यांक सांगले आनी आख्या गोंयकारांक उलो मारलेलो आसा की जे 2027 जे इलेक्शन येतले ते 2027 आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे 30 सीट येतले म्हणून, आणि तेच्या लागून आमकां तुमचो सगळ्यांचो सहकार जावं पडटलो, सगळ्यांचो सपोर्ट जावं पडटलो, आणि तेच्या मदीं वास्कोचे सीटूय आमकां तितलेच म्हत्वाचे आसा. आणि म्हाका पूर्ण खात्री आसा तुम्ही जे सगळे जाण हांगा येयलेले आसा ते परत एकदा दाजी सालकाराक जिखोवन हाडटले म्हणून. हाडटले काय ना? हाडटले काय ना? सो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आणि जे हिसपान दाजी काम करता, म्हाका पूर्ण खात्री आसा दाजी सालकर परत एकदा वास्कोसून निवडून येतलो. तेच्या भितर मातसो दुबाव ना, सगळ्यांचो तेजेर आशिर्वाद आसा. आणि परत एकदा दाजी सालकराक जे हिसपान तेजे जे काम चालू आसा अशें तेका देवाचो आशिर्वाद आसूं आणि तेका बरी ताकद दिवं आणि बरें आरोग्य दिवं. अशीच फुडें आमच्या वास्कोकारांची सगळ्यांची सेवा करपाक लागून परत एकदा तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा. जनता पार्टीचा व्हेरी गुड. आयच्या ह्या प्रोजेक्टाच्या उक्तावण सुवाळ्याक हांगा माचेर आशिल्ले गोंय राज्याचे माननीय यशस्वी लाडके मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, तशेंच आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर रमेश तवडकर सर, आमचे पालक मंत्री ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर दाबोलेचे आमदार मोविन गुडिनो सर, राज्यसभाचे आमचे खासदार, आमचे आदले भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष सदानंदभाई तानावडे, मुरगांवचे आमदार आणि माझे मित्र संकल्प आमोणकर, तसेच गोवन ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे व्हाईस चेअरमॅन दीपक नाईक, चेअरपर्सन गिरीश बोरकर, रवींद्र भवनचं चेअरमॅन जयंत जाधव, तसेच स्पोर्ट्स आमचे डायरेक्टर SAGचे अजय गावडे सर, तसेच सुडाचे मुन्ना मुजावर चीफ ऑफिसर आमचे सिद्धिविनायक नाईक, तसेच काउन्सिलर्स यतीन काबुल्लेकर, शमी सालकर, श्रद्धा आमोणकर, अमेय चोपडेकर, OP श्रद्धा महाले, नारायण बोरकर, फेडरिक हेनरिक आणि हांगा सगळे समिजले माननीय फुडले व्यक्ती, म्हज्या भाव आणि भयणांनो. 4 वर्सां पयलीं 4.5 वर्सां जाली, 4.5 वर्सां पयलीं तुमी एक म्हजेर विश्वास दाखयल्लो आणि म्हाका निवडून दिलो. आणि निवडून येतकूच आमची खुबशीं सपनां आशिल्लीं, खुबशीं आमकां वास्को सुदारणा करपाची आशिल्ली. आणि आमकां सदांच सांगताले की पयल्या फाटी आमदार जेन्ना जाता तेन्ना तुका 5 वर्सां शिकपाकूच वता म्हूण. तुवें एडमिनिस्ट्रेशन कशें करप, फायली कश्यो पास करप, प्रोजेक्ट कशें हाडप आणि कशें क्लियर करप. पूण आज म्हाका खूब आनंद दिसता सांगपाक, आमच्या वास्को भितर सद्या 22 प्रोजेक्ट चालू आसा, 22 प्रोजेक्ट चालू आसा. आणि तातूंत भितर आज हे 3 प्रोजेक्ट स्टार्ट जाता. आणि ते कित्या खातीर जाता जाल्यार आमचे कडेन असो मुखेलमंत्री आसा जाणें केन्नाच खंयच्याच गोश्टीक ना म्हणून ना. हांव सदांच तांकां म्हणटा, आमच्या गोंयचो तूं कुबेर म्हणून. तुजो आशिर्वाद आमकां सगळ्यांक जाय आणि तुजो आशिर्वाद आसल्या जाल्यारूच गोंयान सगळी उदरगत जाता. आज गोंयभर उदर जाता. तुम्ही हांगच्यान पेडण्या धरा, पेडण्यासून काणकोण धरा, उदरगतीचेच राजकारण. आणि ह्याच राजकारणा खातीर आज भारतीय जनता पार्टी देशभर म्हाका दिसता फुडल्या टायमाक आनी गोंयान आनी UPन हे सरकारां येवन, पंजाबान सरकारां येवन, म्हाका दिसता पुराय देश हो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारांनी जातलो. ताजे बद्दल आमकां कांयच दुबाव दिसना. हालींच आमी बंगालाक पळयलें कशें आमचे सरकार येयले ते. हे सगळे कित्या खातीर येता? आमचे आदरणीय मुखेलमंत्री प्रधानमंत्री श्री नरेंद्रजी मोदी हांचेर विश्वास, गोंयान आमचो आदरणीय मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आणि बाकीचे सगळे मंत्रिमंडळ तांचेर विश्वास आणि तांची काम करपाची पद्धत. म्हणजे हांव आनी संकल्प सदांच आमी फर्स्ट टायमर, आमकां सदांच तांचे कडेन पांयां पडचें पडटा. पुणून आमकां एकाय मंत्र्यान आपल्याक असो म्हणजे पांयां पडून तुजें काम केलें अशें केन्नाच करूना. खंयची फायल आमी घेवन गेली ती केन्नाच नेगेटीव बाबा हें जावपाना नाजाल्यार कितें जावपाना अशें केन्नाच ना जाता. म्हणजे भरभरून आमकां प्रेम दिलें, म्हाकाय दिलें आनी संकल्पाकूय दिलें. आनी त्या खातीर दोनूय मोविन सरान तर मोविन सराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत वेगळें गणीत वेगळें आसा. हांव ताजेर उलयना कित्याक तांचें खूब एक्सपिरियन्सूय आसा, तांकां खबर आसा कशें कितें काम करप. पूण आमच्या सारक्या आमदारांक
ह्या म्हणजे हे सगळे आमचे आवय बापूय कशे आमी सदांच मोमीन सराक पालकमंत्री म्हणटा बेश्टोच म्हणना पालकमंत्री आमचे कडेन कितेंय आमकां डिफिकल्टी आसली खंय आमी अटकता जाल्यार आमी मोमीन सरा कडेन वता एडवायस घेता बाबा सर कितें करूं हांव कशें करूं आनी ते एडवायस करता म्हणूनच तर आज आमी पळयतात की वास्को भर आज आमकां भरपूर प्रोजेक्ट्स म्हणटा ते आमकां दीत वता एकूच ह्या प्रोजेक्टाचेर उलयता ह्या प्रोजेक्टाचे म्हणजे आमी सदांच आपल्या भाशणांत म्हणटा की आमचे डबल इंजिनचे सरकार म्हणून आणि आमचे ऑपोजिशन आमकां सदांच टोमणे मारता कितें डबल इंजिन काय म्हणून ह्या ब्रिजाचे म्हाका याद जाता जेन्ना हांवें पयलीं प्रपोजल घालो आमी घालप आसा मुखेलमंत्र्या कडेन मुखेलमंत्र्यान तिसऱ्या दिसा आमचे अश्विनी वैष्णव जो आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर आसा ताका पत्र बरयलें की हांगा अशी गरज आसा ह्या भागांतल्या लोकांक सपोज फाल्यां कितेंय जाय ट्रेजेडी जाल्यार हांगच्यान एम्ब्युलन्स येवपाक शकना म्हणून आनी त्या खातीर 3 दिसां भितर बरयतकूच एक्झॅक्टली 9 दिसां भितर रेल्वेचे ऑफिशियल्स आमच्या वास्को येता ताजो एस्टिमेट करता आनी 1.5 म्हयन्या भितर तो सँक्शनूय करता आनी तो एप्रूव जावन आज तो आमकां हे आतां आमचो ब्रिज आमकां दिसता हे दाखोवन दिता की आमच्या स्टेट आनी सेंटराक भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसलें जाल्यार कितलें बरें कोऑर्डिनेशन जाता तें आनी त्या खातीर हो प्रोजेक्ट येता हांगा एक भव्यसो आमचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स येता थंय आमी हाजेर लायला कितें येतलें तें हांगा सगळें तें तुमी पळोवपाक शकता पूण हांव मुद्दम मागता आमी ही एरिया जी आसा अरावंड 13,000 एरिया आसा हांगा आमचो ओपी आसा जो कोमनीदादीचो हें आसा थोडोसो जागो फाटल्यान इल्लो उरला एक 4,000 स्क्वेअर मिटर सपोज इल्लो उरला हांव तांचे कडेन विनंती करता आमच्या वास्कोकारा खातीर आमकां कसलोच इंट्रस्ट ना आमकां इंट्रस्ट वास्कोकाराचो तुमी सपोज तो जागो आनी थोडे लँड डोनर्सूय आसा हांव तांचे कडेन विनंती करता की तो सपोज आमकां तुमी एक एनओसी दिवन दीत जाल्यार आमी मुखेलमंत्र्या कडेन पांय पडून म्हाका दिसता कशेंय करून तो आनी वाडोवपाक घेवपाक पसून आमी फाटीं सरपाक ना आनी मुखेलमंत्री बी त्या करपा खातीर आमकां कसोच फाटीं सरपाना इतलें हांव सांगूंक सोदतां हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता तांकां की मुद्दम हो 4,000 स्क्वेअर मिटर आमकां कशे भशेन दिवचे ताच्या खातीर आमी आतुरतेन वाट पळयतले हांव म्हजें भाशण चड लांबयना कित्याक सगळ्यो बाकीच्यो गोश्टी मुखेलमंत्री उलयतलो आज इतलेंच सांगूंक सोदता की आज वास्को आमचे उदरगतीच्या हाजेर इल्ले स्टार्ट जावपाक लागला इल्ले चेंज जावपाक लागला आनी तुमचो असोच साथ आसलो जाल्यार हांव तुमकां आश्वासन दितां की फुडल्या 2 ते 3 वर्सां भितर वास्को हें टोटली बदलून दवरपाचें काम आमी सगळे मेळून करतले इतलें हांव तुमकां आश्वासन दितां आनी हें कित्याचेर दितां की आमकां वास्को खातीर 140 कोटी 1 आनी 2 कोटी न्ही 5 कोटी न्ही 10 कोटी न्ही 20 कोटी न्ही 140 कोटी आमच्या मुखेलमंत्र्यान दिल्या 140 कोटी म्हाका दिसता फुडल्या 5 वर्सां खातीर आमकां खूब जालें म्हणून म्हाका दिसता मुखेलमंत्री आमचो कुबेर हांव सदांच ताका कुबेर म्हणटा तो दीत आसता आनी वास्कोकारा खातीर आनी मुरगांवकारा खातीर तो दीत आसता तांकां अशीच बरें आरोग्य मेळचें आनी ताणें वास्को मुरगांवा खातीर दीत रावचें दाबोले तर ऑटोमॅटीक मेळत आसा म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की आज आमी सगळे युनायटेड रावपाची गरज आसा आज आमी 30-40 वर्सां वास्को भितर कसलेंच डेव्हलपमेंट पळोवना तुमी पळयलां जाल्यार सांगा हाज्या पयलीं खंयचें डेव्हलपमेंट वास्कोन तुमी पळयलां जाल्यार सांगा आज जे डेव्हलपमेंट जाता हे आमी 30-40 वर्सां वास्कोकारांनी केन्नाच पळोवना हांगा सायडीनूच आशिल्लो रस्तो 15 मिटरचो रस्तो जाता 15 मिटर रस्तो जावन तो डायरेक्ट ब्रिजा सकयल्यान वता म्हणजे अशी सुंदर अशी संकल्पना आमच्या मुखेलमंत्र्यान आमकां करून दिल्ली आसा घडोवन दिल्ली आसा आनी ताज्या खातीर म्हाका तर अजिबात भंय दिसना म्हाका तुमचेरूय विश्वास आसा आनी म्हज्या मुखेलमंत्र्याचेरूय विश्वास आसा की हे 140 कोटीचे डबल पसून आमकां मेळटले हो फंडूच तसो आसा आमचो मुन्ना मुजावर हांगा आसा जाणें हो फंड आमकां हाडपा खातीर खूब मदत केली आमचे आदरणीय आमचो UD मिनिस्टर ताणें आमचे सगळे प्रपोजल सेंटरा कडेन दिले आनी लास्टाक पयशे जाय न्ही लास्टाक पयशे फायनान्स जावपाचे आसता ते पयशे हाडपाचें काम आमच्या ऑनरेबल CMन आमच्या खातीर केलें आनी आमकां ही व्हडली भेट वास्कोकारा खातीर दिली हांव सदांच एसेंब्लीन बोवाळ मारतालो की आमची वास्को स्मार्ट सिटी जावपा जाय आमच्या वास्कोचेर तुमी दुर्लक्ष केला म्हणून आतां ते कंप्लेन करपाक आमचे कडेन जायना कित्याक मुखेलमंत्र्यान आमकां कांयच ना म्हणल्यार 300 ते 400 कोटी ते दिल्या आनी आतां 150 कोटी दिवन म्हाका दिसता
वास्कोकारांक तुम्ही उपकृत करून दवरल्या आणि फुडल्या काळात हांव तुमकां म्हाका मुखेलमंत्र्याक सांगन दिसता मुरगांव तालुक्यांतले 4य सीट हे भारतीय जनता पार्टीचे आसतले हाजे बद्दल आमकां कसलोच डावट ना. तुमकां डावट आसा? कोणाकूच डावट ना. इतलेच सांगता आणि म्हणजे काबार करचे पयलीं हांव ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टरा कडेन एक 2 रिक्वेस्ट दवरता. आमचो तिलक मैदान जाचे बिल्डींग आसा ताचे मातशे कपचे कॉलेप्स जाताले तांणी एप्रूव केल्ले आसा ते मातशे बेगीन करून आमकां दिवचे जेणे करून पावसा पयलीं तें काम सुरू जालें जाल्यार आमकां हें जातलें. आणि बुटेपाटाचें अपग्रेडेशन तें एक धाकटो 2.5-3 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा तोय तुमी आमकां करून दिवचो इतलेंच मागता. परत एकदा मुखेलमंत्र्याक मनकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आणि खरोखरच हांव सीएम सराक हांव तोंडार बसून सदांच सांगता तुवें जे वास्कोकारा खातीर केलां ते वास्कोकार आयुश्यान केन्नाच विसरपाना. आणि अशेंच तुमकां भारतीय जनता पार्टी बरोबर आमी रावन म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्याचे हात आनी घट करपा जाय आणि 27 परत एकदा आमकां मुखेलमंत्री म्हणून दोतोर प्रमोद सावंत होच परतो जाय हो आमी निर्धार करया. इतलेच सांगता. परत एकदा देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोमंतक. सगळ्यांक नमस्कार. आयज हे वास्को शहरान हे इतिहासान पयले फावटी आसतले 25-30 वर्सां आमी पॉलिटिक्सान काडले पूण अशे क्षण आमी केन्ना पळोवंक पावना. पूण एटलिस्ट जाणटे जाता जाता आमकां कितें बरें पळोवंक मेळ्ळें. देव बरें करूं म्हणटा आमचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत सराचे आनी आमच्या आमदार बाब दाजी साळकराचे. एटलिस्ट आमच्या भुरग्या बाळांक तरी हे क्षण पळोवंक मेळ्ळे. आयच्या ह्या कार्यावळीक आमच्या मदीं आसा चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत सर, आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर तानावडे सर, आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मोविन सर, आमचे राज्यसभाचे मेंबर सदानंद शेठ तानावडे सर, आमचे लोकल वास्कोचे काउन्सिलर, आमच्या सगळ्यांचे लाडके म्हणजे दाजी सालकर. जोरान ताळयो मारच्यो. ताळयो ना एजे व्हडले भव्य तुमच्या वास्को शहरान जाता हे आमी केन्ना पळोवंक ना. आनी आमी आतां पळयता जे लोकांनी हेंच्या श्रेय दिला ते सगळे बीजेपी पार्टीक वयता आनी हे बीजेपी खातीरूच आमचे जाला. लोकांनी आमचे सगळे जे मान्यवर जे आसा सगळ्यांनी ताळयो जोरान मारच्यो. आमच्या मदीं आमचे दीपक नायक ताका हांव नागडे म्हणटा, तशें जयंत भाई आमचे चीफ ऑफिसर आनी आमचे सगळे माझे काउन्सिलर्स आणि चीफ ऑफिसर आणि तुम्ही सगळे वास्कोचे मोगी. खरेंच सीएम सर मनकाळजांतसून देव बरें करूं म्हणटा. हे जो क्षण आमकां पळोवंक मेळ्ळा आमच्या खंयच्या 50च्या वयाचेर आमकां पळोवंक मेळ्ळो. कितलीशीच वय आमचे गेले. आमचे भुरगे तरसताले वास्कोन काय जायना, वास्कोन काय नसतले. आणि आयज खंय तरी वास्कोन सुरवात जाले. आमदार बाब दाजी साळकर जालो आणि खंय तरी वास्कोन उदरगताची सुरवात झाली काय ना जावं. दाजी खातीर आणि चीफ मिनिस्टर खातीर जोरान ताळयो मारच्यो. सर तुम्ही आमच्या वास्को खातीर इतले दिला. दाजीन जे आपल्याचे मॅन्युफॅक्चर बरयल्ले ते मोहन आता भायर पडपाक लागले. आम्ही डबल इंजिन म्हणटा. थोडे लोक म्हणटा आमकां डबल इंजिनाचो फायदो कितें वास्को. ही जो अंडरपास ब्रिज आसा तो डबल इंजिन जावपा नासलेले. तेचो श्रेय आमच्या सीएम सराकूय वयता आणि आमच्या मिनिस्टर सेंट्रल मिनिस्टराकूय वयता. ना जाल्यार हे सेंट्रल गव्हर्मेंट आमकां केन्नाच पयलीं पळोवंक नासलेले. आमी आयज डबल इंजिना खातीर हो आमकां येदो व्हडलो भव्य आमकां अंडरपास मेळटा. आमचो एमएमसीचो स्पोर्ट्स आमचो कॉम्प्लेक्स कमर्शियल कॉम्प्लेक्स कितलींच वर्सां जाली बंद पडलेलो. 10 वर्सां मायज जाली. पूण आयज खंय तरी तेचे उद्घाटन आयज आमी फावंडेशन घालता. तेच्या खातीर चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत सराचे हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आमचे आमदार बाब दाजी साळकराचे. तुमी इतल्या संख्येन येयले तुमचे खरें देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आमच्या वॉर्डान हो वॉर्ड म्हणजे आमच्या वास्को शहराचो वॉर्ड म्हणजे हो साहेब सर हो बाल किल्लो जातालो बीजेपीचो. प्रत्येक इलेक्शनाक सगळ्यात हायेस्ट मतां म्हणजे ह्या वॉर्डांसून वयताली. पूण उदरगती खातीर आमचो वॉर्ड खंय तरी पयस उरतालो. पूण आयज हो ग्राउंड 50 करोडचो हो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स 50 करोडाची सिवरेज कनेक्शन पंपिंग स्टेशनाचें काम चालू आसा. हेचे सगळे श्रेय भारतीय जनता पार्टी आणि आमच्या गव्हर्मेंटाक वयता.
म्हणून तुमचे मनात काय आसूं देव बरें करूं म्हणटा. उलोवपाचें खूब आसलेलें पूण दाजीन सांगलां 2 मिनटाच्या वर उलोवं नाका म्हणून. पूण तुमचे मनाक आसून देव बरें करूं म्हणटा. जे तुम्ही कार्य केलां आनी 140 कोटी ते बीन वास्को शहरा खातीर दिल्या डेव्हलपमेंटा खातीर. खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. आमकां खंय तरी देवान कसो देव कसो प्रसन्न जालो तसो आमकां चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आनी आमचो दाजी प्रसन्न जावन हे आमचे डेव्हलपमेंट जाला. डेव्हलपमेंट आमी दाबोले पळयतात. जे डेव्हलपमेंट मोमीन सरान केला ते डेव्हलपमेंट पळोवन आमकां दिसता बा आमची सिटी खंय तरी पयस पावली म्हणून. पूण आतां दिसता बा वास्को शहर सिटीचे हेच्या रुपान येतलो म्हणून. आनी त्याच्या खातीर हांव मोमीन सराचे हे करता म्हणटा तेंच्यांनी खूब आमकां म्युन्सिपाल्टीकूय हातभार लायलेलो आसा. आमचो संकल्प बाब आमोणकर त्याच्याय वॉर्डार त्याच्याय मतदारसंघानूय काम चालू आसा. पूण सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा इतली कामां तुमी आमच्या वास्को खातीर दिली म्हणून. अशीच फुडें आमचे लोकांनी आमच्या वांगडा रावचे आनी वास्को शहराचो उदकार करचो इतलो सांगता. देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. मोबाईल घे. 5 वर्सां म्हणजे हांव निवडून येतकूच खुबशे एक चॅलेंजींग टास्क आमकां आशिल्ली. गेले 20-30 वर्सां ह्या भागान तशें डेव्हलपमेंट कांयच जावनाशिल्लें. सो प्रत्येक गोश्ट म्हाका झिरोनसून करची पडली. आनी हे सगळें करता आसतना आदरणीय आमचो मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंताचो आनी पुराय कॅबिनेटींतले मंत्री हांचो म्हाका खूब सपोर्ट मेळ्ळो. आनी त्या खातीर आमी पळयतात की आज वास्को भितर आज सगळीच कडेन तुमी एक रावंड मारलो जाल्यार सगळीच कडेन कामां चालू आसा. आनी सगळ्यांत प्रामुख्यान म्हणटा ते खुबशीं कामां जी जाले आसा. म्हणजे आमचें फीश मार्केट कंप्लीट जालें. आमचें बायणा पावर हावस ऑलमोस्ट 3rd फ्लोराचेर पाविल्लें आसा. 4th फ्लोर आनी एकदां घालो की तेंय कंप्लीट जातलें. चीफ ऑफिसर्स बंगलो स्टार्ट जाला पूण ताचें आज आमी इनॉग्रेशन मुखेलमंत्र्याच्या हातान करतात. अंडरग्रावंड केबलिंग जालें. हो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स येदो व्हडलो येता. आनी अशें करून हो अंडरपास जालो. आनी सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट म्हणजे ह्या भागान सगळे सिवरेज ट्रिटमेंटूच नाशिल्ली. तो सगळो सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट ऑल ओवर वास्को आमी अपग्रेड केल्लो आसा. कित्याक जशें जशें पॉप्युलेशन वाडटा तशें तशें पायपलायन्स जी आसता त्यो अपग्रेड करपाची गरज आसता. पूण त्यो जावं नाशिल्ल्यो. पूण खंय तरी त्या निमित्तान आज खंय तरी ते एक सगळीं कामां जाता. आनी हो अंडरपास म्हणजे हो इतलो गरजेचो आशिल्लो की खंय उजो पेटलो नाजाल्यार खंय कितें ट्रेजडी जाली जाल्यार ह्या भागांतले लोक म्हणजे मागरांतले जर उरुलें बेलाबाय मेस्तावाडो बायणा सगळे सायडींतले लोक म्हणजे तांची कितें अवस्था जावपाची हांव नकळो. आनी हें आमी पळयलां जेन्ना धाकटळ्यां उजो पेटिल्लो म्हणजे नाफ्ताक जेन्ना उजो पेटिल्लो तेन्ना एम्बुलन्स पावना म्हणून थंय खुबशे जाण जळ्ळे आनी अजून ताजे लोकांक आमकां दिसून येता लोक थंय. सो हे आमचो एक ड्रीम प्रोजेक्ट कसो आशिल्लो म्हणजे आपल्या लोकांक सेफ दवरप हें एका आमदाराचें नाल्यार एक लोकसेवकाचें पयलें कर्तव्य आसता. आनी तें पार पडटा आसतना आमी रेल्वे कडेन एप्रोच जाले. आमचे आदरणीय जेन्नाचे मुखेलमंत्र्यान पत्र बरयलें हांवें पत्र बरयतकूच आनी आदरणीय रेल्वे मंत्र्यान म्हणजे इमिडिएटली अश्विनी वैष्णवजी इमिडिएटली आमकां हें सँक्शन करून दिलें. खूब डिफिकल्ट प्रोजेक्ट आशिल्लो पूण हांगा सगळे तांचे ऑफिशियल्स जाता एक 4 दिसां भितर म्हणजे सगळे तांणी प्लॅनिंग करून एक 4 दिसां भितर हो उबारलो. आज सपोज आतांच तुमकां कळटली फायर ब्रिगेड वता ती आनी हाचे 380 सुमार हे आसा कवरेज आसा. सो हे सगळें करता आसतना आमचो सरकार डबल इंजिनचो सरकार कित्याक आमी सदांच डबल इंजीन म्हणटा तें आमकां दिसून येता. आज हें सगळें करता आसतना आमकां अंडर वास्को हिस्टॉरीक सिटी इंटग्रेटेड कोर आमकां 140 कोटी रुपया आमकां सरकारान दिले. त्या 140 कोटीन आमी एक मॉडर्न मार्केट जे आमचे खूब वायट अवस्थेन आशिल्ले ते बांदतात. वेजिटेबल आनी फ्रूट मार्केट बांदतात. थोड्यो म्युन्सिपल प्रॉपर्टीज ज्यो डिलॅपिडेटेड कंडिशन्सान आशिल्ल्यो जंय कोणूच रावनाशिल्ले पूण ती पळोवपाक पसून वायट दिसतालें ते आमी डेवलप करपाक घेता. आनी हो फंड असो आसा की हो फंड एकदां काबार जालो की परत तुका यू कॅन एप्लाय फॉर द सेम फंड आनी इमिडिएटली तो मेळटा. सो वास्कोची उदरगतीची म्हाका दिसता सुरवात जाल्ली आसा. प्रत्येक कडेन स्वतंत्र पातार पळोवपाक गेल्यार ब्युटिफिकेशन म्हणजे स्वतंत्र पात FL गोम्स रोड आनी मदलो रोड हे तिनूय ब्युटिफिकेशन जातात. म्हणजे अरावंड 15-16 कोटी रुपया मोडून आमी ते सगळे ब्युटिफाय करतात. नवे गटर्स नवे फुटपाथ्स पयले फावटी डक्ट सिस्टम म्हणजे आमी वास्को भितर इंट्रोड्यूस करतात. हे सगळें करता आसतना आमचो सर्वांगीण विकास सगळ्यांचो करप हेंच आमचें ध्येय आसा. आनी ताजे आमकां मुखेलमंत्र्यान एक मोठो प्रोजेक्ट दिला म्हणटा तो आमचो बस स्टँडाचो प्रोजेक्ट जाचें प्रेजेंटेशन आमी 25 तारखेर आमच्या लोकांक सगळ्यांक दाखयतले. हो प्रोजेक्ट कितें आसा PPPचेर हो कसो आमी तांकां दिवपाक पळयता. 45-55 शेरिंगाचेर हो प्रोजेक्ट आसा. आनी हो प्रोजेक्ट जेन्ना सुरवात जातली हांव तुमकां हातून सांगता खात्रेन सांगता म्हणटा तशें पुराय वास्को हें चेंज जातलें. म्हणजे हो इंटग्रेटेड कोराचो फंड
हेवटेन इन्फ्रास्ट्रक्चर येता व्हडलो उबो जावप म्हणजे एम्प्लॉयमेंटाच्या सायडीन आमकां सगळ्यांक म्हणजे वास्कोकारांक मुरगांवकारांक बरें पडटलें तशेंच सगळे धंदेवाले आमी पळयतात की आज वास्को भितर धंदो म्हणटा तो ना आनी हो धंदो खंय गेला जाल्यार दाबोले आनी सांकवाळ पर्यंत पावला म्हणजे एका टायमाक आमी जाका गांव म्हणटाले तो आतां शहर जाला आनी जाका वास्को शहर म्हणटाले तो आज गांव जावपाच्या हाजेर आयला सो सगळ्यांचो डिमांड आसा की खंय तरी हे प्रोजेक्ट दोनूय सगळे जावपाक जाय आनी वास्कोन परत बिझनेस येवपाक जाय वास्कोकारांक जेन्ना 4 पयशे हें करपाक मेळटले वास्कोचे सगळे जनतेक जेन्ना बरें भोंवपाक मेळटलें आमी साद्यो ह्यो 2 गोश्टी केल्यो इतले लोक हॅपी जाले म्हणजे इतलेच 2 गोश्टीन सपोज हॅपी जाता तूं चिंतूंक शकता की आमचें जें एक विजन आसा वास्को खातीर तें सगळें जेन्ना पुराय जातलें तेन्ना कितें जावंक शकता तें म्हणजे टोटली वास्को विल बी चेंज आनी हें सगळें जाता आसतना आमी टोटल वास्कोंतल्यो बिल्डिंग्स ह्यो एका पॅटर्नान पेंट करपाचो ह्या फंडान भितर प्रोविजन आसा आनी तें आमी करतले सो एक वेगळीच सिटी म्हणजे आमकां वास्को भितर पळोवपाक मेळटली वास्कोचें रुंदीकरण आमी 4 रस्ते रुंदीकरण केलें हांगाच तुमी पळयता ते हो इतले वर्सां असो एकूच रस्तो आशिल्लो तो आतां 15 मिटरचो रस्तो जाता म्हणजे 8 मिटरचो रस्तो डबल जाता चर्ची कडेन एक्सिडेंट जाताले थंय आमी एक्सटेंशन केलें आनी तो रस्तो वाडयलो हे सगळें आमी आमच्या लोकांच्या ताकदीचेर केलां लोकांच्या विश्वासाचेर आमी केलां आनी हें करता आसतना म्हाका खूब अभिमान दिसता म्हज्या सरकाराचेर कित्याक सरकारान म्हाका केन्नाच ना म्हणूं ना म्हज्या मुखेलमंत्र्यान आमच्या सगळ्या मंत्र्यांनी म्हाका खंयच्याच गोश्टीक केन्ना ना म्हणूं ना खंयची फायल घेवन गेलो जाल्यार ती इमिडिएटली क्लियर करप हांगाच न्ही तर सेंट्राचे पसून जेन्ना हो बायपास हांवें डिक्लेअर केल्लो की हो जाता म्हणून तेन्ना म्हाका सगळ्यांनी हांगा पिशान काडिल्लो म्हणजे तुका गाजर दाखयलो तुका ते फटयला तूं सादो मनीस अशें म्हणून पूण आज जेन्ना हें जाता तेन्ना तेच मनीस म्हजे कडेन येवन सांगता राजी तुका वालोर म्हणून हो वालोर ताजीक न्ही हो वालोर म्हज्या सरकाराक हो वालोर म्हज्या मंत्र्यांक हो वालोर म्हज्या डबल इंजिनचें सरकार आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्रजी मोदीक जाणें पयशा खातीर खंयच कोणाकूच कमी करूं ना हांव आतांच काश्मीराचो चीफ मिनिस्टराक ताजें हांव रील एक पळयतालो तेन्ना तो सांगतालो की आपल्याक दिसलें म्हणून आपलो सरकार येतकूच आपल्याक पयशे बंद जातले म्हणून उलट आपल्या BJP गव्हर्मेंटान डबल पयशे दिले म्हणून सो हें हाका म्हणटा सर्वांगीण विकास आनी हाका म्हणटा खरो विकास आनी त्याच खातीर तुमी पळयतात जाल्यार सगळी कडेन आज देशभरान आज भारतीय जनता पार्टीचे सरकारां येत आसा इतले फास्ट मेजॉरिटीन कित्याक येता आमचे आदरणीय मुख्य प्रधानमंत्री नरेंद्रजी मोदी हांचेर पूर्ण विश्वास की हो एक मनीस आमकां भारताक विश्वगुरू करतलो ह्या एका हातून आमी सगळे वता तेन्ना म्हाका खूब बरें दिसता हांव सगळ्या वास्कोच्या लोकांचे हांव खरोखरच मनाकाळजांतल्यान आभार मानता की तांणी म्हाका एक संदी दिली आनी ती संदीचे सोने करप नाजाल्यार ती संदी वाया वचूंक दिवप ना हे म्हजे पयलीं पसून एक प्रयत्न आसा आनी हाजेय फुडें तोच प्रयत्न ही वास्को सिटी चेंज केल्या शिवाय आमी बसचे ना म्हणजे रिलॅक्स करचे ना इतलेंच म्हाका सांगून दिसता 2012च्यान